याज्ञिका गेबारदाना गीत घेऊया. A13 पेज नंबर 6. A13. Bapace ani putace ani povitot meace navi. Amen. Amcea somian Jesu Christaci curpa, deva somog, ani povitot measo ec vortum cei soveaso. Tum cei soveaso. ख्रिस्त जेजू थंय म्हज्या मोगाळ भयणी भावानो, भाग्यवंत थॉमास धर्मदूत हाची परब आयज आमी सोमरामता. भाग्यवंत थॉमास हांव डेलो जेजूक नीज सोवपाक, आनी जेजू ताका मेवलो आनी थॉमासाचो भावार्थ ताणें घोट केलो. तोच जेजू ह्या आल्तारार तुका आनी म्हाका आज बेठोवंक येता, कित्याक तो आमचो मोग करता, आमचो आवडो मोठो करुया. आमकां तूं भेट जेजू, आमचें जिवीत बदल जेजू म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागुया. आमी केल्ल्या सर पातकांची दूख आमी धरुया. सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सर पोतवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांवसार सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यव सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen. महिमा गीत घेऊया. A4 पेज नंबर A4. महिमा देवा sorgia ni shantita chaista sonsari sorve spora deva sorgi charaya sorpodvida deva deva bapa
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुझ्या तोर वैभवा पासोन आमी तुका वाखाणटा. Mójma Deva, usorgi ani shanti tacia ista sonsari. Sumia Jesu Christa, Bapacia eglia sputa, Sumia Deva, Deva ce scelie, tu sonsarace, Papkatai amci kakut kakut. Tu Bapacia uzvian boslai, amce magne ai kunge, Mójma Deva, usorgi ani shanti tacia ista sonsari, Chitiat povitratmia sagati, Deva Papace Mójme Jesu Christa, eklos tu povit, eklos tu Ishvor, eklos tu Pormeshvor. Mójma Deva, usorgi ani shanti tacia ista sonsari. Prartuję. Bagewon Thomas, Indie Kailo, आमच्या लोकांमध्ये आमच्या पुर्वजांक जेजूचो मोग आनी क्रिस्तांव भावार्थ ताणें दिलो. सगळ्या आमच्या इंडियेच्या लोकां पासत ते रीत भाशेन मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भगेवोन धर्मदुता तोमासाच्या पुर्बे दिसा हे आमचे प्रार्थन दोयेन मानून घे. तुझ्या पुताची शिकून घेवंक आमची काळजां उगड आनी भावार्थाक आड धांव आमचेर उपराडटा तेन्ना तुमचो आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें भगेवोन तोमासा बराबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां करपाक दी. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सोसनाच्या सोसना. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यांत तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलोलो. तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हटलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय सांग. तांकां भियेवं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनीक म्हळें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सगळ्या पोरजांक कळुयात देवाची कौतीक विजमिता. म्हणुया, सगळ्या पोरजांक कळुयात देवाची कौतीक विजमिता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर
देवाक सोद गितां गायात जबाब सोगल्या पोरजांक कळोयात देवाची कौतिक विस्मिता परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना घोडात वयर काडात नांव देवाचें पोरगोटात तारण ताचें जबाब सोगल्या पोरजांक कळोयात देवाची कौतिक विस्मिता ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात सोगल्या पोरजांक कळोयात ताची कौतिक विस्मिता जबाब सोगल्या पोरजांक कळोयात देवाची कौतिक विस्मिता पोरजांनो आयकात देवाक नमस्कार करात परमेश्वराची मोहिमा आनीक बळ ओळखून घेयात जबाब सोगल्या पोरजांक कळोयात देवाची कौतिक विस्मिता परमेश्वर एकलोच राजा राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात ताणें थीर केला संवसार नितीची ताची राजवट जबाब सोगल्या पोरजांक कळोयात देवाची कौतिक विस्मिता बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप बावा भयणीनो तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय भोगताच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं तुमी धर्मदुताचे आनी प्रभाद्याचे बुन्यादीर बांदलोलें घर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोणशा सोदीचो फातर तोच हें घर सांबाळटा आनीक सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता ताचे सोवे आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया सोमी म्हणटा तोमास म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय पळय नासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवावा परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू आयलो तेदना बारामदलो एकलो जवळो म्हणलोलो तोमास तांचे बराबर नासलो देखून दुसऱ्यांशी सानी ताका म्हणलें आमी सोमयाक पळयला पूण ताणें तांकां म्हणलें ताच्या हातांचेर हांवें किळ्यांची कुनां पळयल्या शिवाय आनी किळ्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशींत घालिना जायन जाल्यार हांव स्वतमोनच्याक ना 8 दिसां उपरांत शीस 9 घरांत आसले आनी तांचे बराबर तोमास दारां बंद आसतना जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबे रावून
ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाकाय, पूण भावार्थ दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सोमिया आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विश्वास दवरलोय. पळयनासतना विश्वास दवरतात तीं खरेंच सुभागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त जेजू थंय म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो. बागेवंत तोमासाची दोबाजीक परोब आयज आमी सोमरामतांव. दुबावी तोमास अशें ताका आमी बोलायतांव, अशें ताका आमी आपयतांव. मातशें नियाळ करुया. नीज पळोवंक गेल्यार तोमास दुबावी गाय, तर ताका आमी दुबावी म्हूण आपयतांव. असो अर्थ कितें? खंयच्या कास्ताचो दुबावी तोमास? हें तर आमी शिकल्यांव. हें शुभ वर्तमान आज आमकां कितें सांगता तें समजतलें आनी आमचो भावार्थ घट करपाक एक वेळ आमकां मेवतलो. बागेवंत तोमासा वयर शुभ वर्तमानांत जायतें आमकां दिश्टी पडना. बागेवंत तोमासाच्या शुभ वर्तमानांत 3 कडेन तोमासाचो उल्लेख केला. तोमासा विशांत उलयल्यान पयलें आसा आयचें शुभ वर्तमान अध्याय 20. जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जायत्यां दिश्टीक पडलो. एक दीस आपल्या सगल्या शिसांक दिश्टीक पडलो, पूण तोमास थिंगा ना जालो. देखून शिसांनी तोमासा सांगलें, आमी जेजूक पळयला, आमकां जेजू मेवला. तुमकां जेजू मेवला? तुमी जेजूक पळयला? तें केन्ना जावचें ना. तोमास दुबावलो. देखून ताका नांव दुबावी तोमास. हें समजोंक आनी 2 कडेन बागेवंत जुआंवच्या शुभ वर्तमानांत ताचे विशीं उलयला तें समजोया. 11वो अध्याय. लाजरासाचें मरण. जुदेयांत जायतें घडटा. सगळे जुदेव शास्त्री फारिजेव जेजू विरोध. ताका फातरावंक सोदतात. आनी जेजू कितें करता? जेजू आनी ताचे शिस जुदेयांतावन फाटीं जेरुजलेमाक मेवतात. आनी थिंगा आसा लाजरासाचें मरण आनी लाजराक परत जिवंत करचें ते विशीं. हें जातोच जेजू परत सांगता, आमी फाटीं जुदेयाक या. आनी तेन्ना जेजूचे शिस म्हणटात, मेस्त्री गुरुजी तूं कितें उलयताय? थिंगा लोक तुजे विरोध आसा, तो तुका फातरावंक सोदता आनी परत थिंगा येताय. आनी तेन्ना तोमास म्हणटा, आमी ताचे सांगाता वचुया आनी आमी ताच्या वांगडा मरुया. आमी ताचे सांगाता वचुया आनी आमी ताच्या वांगडा मरुया.
जेजू कितें सांगतालो, जेजू सांगच्याचो अर्थ कितें, तोमासाक सोजमोना. भगवंतुआंच्या अध्यायाक आमी वचुया. आनी थंयसर जेजू आपल्या शिसांक सांगता, म्हज्या पांयच्या घरा, म्हज्या स्वर्गींच्या बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. हांव थिंगा गेल्या वेळेत तुमकां थिंगा येवपाक जावचें ना. देखून हांव म्हज्या बापायच्या घरा येतां तुमकां जोर एकल्याक कुडां तयार करच्याक. तोमासा कितें सोजमोना. देखून तो जेजूक विचारता, गुरुजी, तूं खंय वताय तेंच आमी नकलो, आनी थिंगाची वाट कशी आमकां कळीत. आनी तेन्ना जेजू तांकां सांगता, हांव आसां वाट, हांव आसां जिवीत, आनी हांव आसां सोत. हातूंत आमी कितें सोजमोता. तोमासा विशयान कितें सोजमोता. खूब सोंपें. तोमास हेरां भाशेन न्हय. कोणें कितें सांगलें, खंय कितें वाचलें, कोणें कितें म्हणलें तें तो सोतमोना. He wants to verify each details of the tenets of his faith. He is a man who constantly asks questions. तो प्रश्न घालता सोजमोवच्याक, सोजमोवन ताचो भावार्थ घोट करच्याक. पवित्र सभेच्या इतिहासांत आनी एक तोमास आमकां दिश्टी पडटा. आकिनाचो भागेवंत तोमास. तांणी देवशास्त्रा वयर, ताच्या भावार्था वयर जायतीं प्रश्न घालीं. आनी जोर एका प्रश्नाक तो जबाबी सोदता आनी कितें ताका मेवता तें तो बरयता. आनी निमणें 17 वॉल्युम्स. इतलें मात न्हय. आनी ह्या 17 वॉल्युम्साक आमी म्हणटा मोटें देवशास्त्र, सुम्मा थियोलॉजिका. पूण हे इतलीं प्रश्न घालून ताच्यो जबाबीत सोदतना तो कोण जाता. तो भाग्यवंत जाता. तो एक पवित्र सभेचो व्हडलो मिस्तीक जाता. तर प्रश्न भाग्यवंत तोमास कित्याक घालता. स्वत कितें जाणा जावच्याक, स्वत कितें कळीत जावच्याक. आनी अशें कळीत जातोच आपल्या जिवितांत तें वापरून आपूण भावार्थांत वाडच्याक. म्हाका भोगता आयज भाग्यवंत तोमास तुका आनी म्हाका हेंच सांगूंक सोदता. म्हाका भयणी भावानो, आमी सगळीं भावार्थी मनशां. आमच्या पाय मायेच्या उस्क्यार आमी आसता आसतना, आमच्या घोराब्यांत आमी जल्मोन व्हड जाता आसतना हो भावार्थ जर आमी एकल्याक मेवला, देवाक दिन वासुया. पूण तो भावार्थ आमकां मेवलो म्हणून आमच्या पाय मायन, आमच्या पादविकारान, आमच्या टिचरांनी हो भावार्थ आमकां सांगलो म्हणून त्या भावार्था वयर आमी कितलीं प्रश्न विचारल्यांत, उडयल्यांत. आनी अशें प्रश्न घालून आमच्या भावार्थांत आमी कितें वाडल्या. Have we ever questioned the basic tenets of our faith? Have you ever questioned why it is like this and why it should not be like this? It is not to criticize, but it is to grow in one's faith. It is to grow in one's knowledge so that we are able to confirm through our questioning spirit the deep
tenets and therefore the deep knowledge of our faith. भाग्यवान थोमासाक जेजू दिश्टी पडटा आनी सांगता, थोमास हिंगा यो, सय म्हजे हात, तुजें बोट हिंगा हाड आनीक म्हज्या कुशींत घाल आनी दुबाव नाकाय, भावार्थांत भर. केन्ना आमी आमच्या काळजाचो आवंडो आसा तो आमच्या भावार्थांत गूण जावंक तो आमी वाडयता, आमच्या भावार्था वयर आमी प्रश्न करता आनी अशें जबाबे मेळटा आसतना आमच्या दिंब्यांचेर पडोवन ह्या भावार्थांत आमी घट जाता. कशें भाग्यवान थोमासाक जेजू दिश्टीक पडलो तशें म्हाका आनी तुका तोच जेजू दिश्टीक पडटलो. आनीक जिविताची नीज स्वता, भावार्थाची नीज स्वता आनी निमणे म्हजो आनी म्हज्या जेजूचो एकसार जातलो. हें आसा भावार्थाचें सत, हें आसा आमचें जिवीत आनी हेंच शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगूंक सोदता. तर मोगाच्या भयणी भावानो, आयज तावन ताणें सांगलें हाणें सांगलें देखून वगो रावचें नाका. वय पवित्र सभेच्या इतिहासांत, पवित्र सभेच्या परंपरांत देवाचें उतार आमकां मोठ्यान मेवलां. जायत्यांत हांव आमकां हाची खात्री जाल्या. 5,000 10,000 मार्तीर लोक ह्या संवसारांत जेजू खातीर मेला. अशें आमच्या भावार्थाची घोवाय आमकां मेवल्या. देखून आमच्या भावार्थाक आमी दुबावचें न्हय, पूण आमच्या भावार्थांत आमी जियेता आसतना वाडटा आसतना जायतीं प्रश्न आमच्या मोतीक येता आसतना ती विचारुया. Let us be sensitive. Let us be exciting. Let their curiosity for the word of God grow in ourselves or within us so that we are able to find answers. And when we don't find them, go on your knees to find it before the Lord and the Lord will give it to you. देवाक दिनवासूया. ह्या भाग्यवंत इतल्या गोठ भावार्थाच्या धर्मदुताक आमच्या इंडियेक ताणें धाडलो आनी असो आमचो भावार्थ गोठ जालो. भाग्यवंत जुआंवच्या शुभ वर्तमानाक आमी फाटीं गेल्यार भावार्थाक गोवाय दिल्ले 2 मनीस आमकां दिश्टीक पडटात. पयलो आसा भाग्यवंत पेद्रू. भाग्यवंत जुआंवच्या 6व्या अध्यायाक आमी गेल्यार भाग्यवंत पेद्रू भावार्थाची परगोटणी करता. सोम्या आमी कोणा लागीं वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची आनी तूं देवाचो मागलो म्हूण आमी बरवस्तांव सोतमोंता. केन्नाच पेद्रू जेजूक देव म्हणना, पूण हिंगा आसा थोमास. केन्ना भावार्थान तो घट भरता, गोठ जाता. जेजूक म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा पयले फावटी सगळ्या भाग्यवंत जुआंवच्या शुभ वर्तमानांत हो शब्द आमी पळयता. भावार्थाच्या शिखराक, the climax of faith, that is the blessing given to Thomas by Jesus. Let that be the gift for you and for me too. Amen. सगळीं आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ आमी परगोटुया. सतमोंता देवाक, सर्वोदयरा बाबा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्याक गर्भेस्थानो आमकां बरी कावंसल मालो पोंस पिलाताका ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देगलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो स्वर्गार सोडलो सर्वोदयरा देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय आमच्या आनी मेल्ल्यांची मुंसुरी करून गेलो सतमोंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पात्राशे भोगसाणे
कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. विडोच्या वेळार गीत गावया. C43 पेज नंबर 46. C43. आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागुया. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाखाली महिमेत आमच्या नेक्या पयसुलेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुवें दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मता भगवंत तोमासा बरी जेजू आमचो देव म्हूण वळखून तुका दिन वाचता. आमची बेचवणी मानून घे आनी सर्व दुबावांचेर जैत करून तुवें आमकां दिल्लो भावार्थ जतनायेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जियोंक आमकां करपा दी. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक इबाडटां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वर्षांनी गौरव फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदर आनी सासणाच्या देवा, सर्वैकाळी आनी सर्वतोय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे पवित्र सभा पवित्रायेची खुना जावन ह्या संस्कारांत सदां उरच्या आनी सर्गींची शिकोवन सगळ्या मनशांक बरोबर करच्या. तुवें ती धर्मतांचे बुन्यादीचेर थीर आनी गोठ बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दोळबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolmaraco सर्वेस्पोर तूं. Povit, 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 dolmaraco सर्वेस्पोर तूं. Sord आनी संसार भरा तुज्या वैभवा. Sord आनी संसार भरा तुझ्या वैभवा. मुसोली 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 तुका सोयसून सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय. मुसोली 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 तुका सोयसून. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या घालून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां
आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशीन कष्ट मरून सोंपेच्या आधी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत सोमारपणशी. तेच परी जेवण जातो आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आणि हांतल्यान पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आणि सासणी कोराचें तें रगत पातकांचे बोक्सांनी लोणच्यार तुमचे पासोत आनी सगळ्या मनशां पासोत तें रावतलें. हे म्हज्या उडासा करात. Bawarta so good porgo tuya. Sonia Jesu ami ondo kata. Ani eka se klepieta. Dite pati tu oibo vaneso. Ami tu se moro porgota. Baba, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आणि वो जिविताचो गुंडो आणि सरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी खुशी करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. स्वर्गस्वरा अख्खे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आणि फ्रांसिस आमच्या बागेवंत बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गातीन मेल्ल्यान सुमेस्तान तुजें बळजोळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती. बागेवंत जुझेप सोपोती, बागेवंत बर्नतान, क्रित भाशेन बागेवंत थोमास आनी सर्वय काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपोत वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. बागेवंत थोमासान जेजूक आपडलें. म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा अशें म्हणून आपलो भावार्थ ताणें गोठ केलो. आपलो भावार्थ ताणें बरो घडलो. हेंच भाग म्हाका आनी तुका तोच जेजू दिवं दी म्हणून ताचे सांगातास बापा लागीं काळजा मना उबारून मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीय, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो विरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां काडलें पडों दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांचो वस्त आमकां दी. स्वर्गीचे बाग आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबरशान ओतरे केल्यांक आमकां तुजे उदारता कोतीन सर्पांतकांतली सुजोय आनी सर्व आकांतांतली वाजोय.
इतिहास बोलती पोथी आणि महिमा तुझी शासनाच्या शासन स्वामी आमचे येशू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आम्हा सगळ्यांक तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही सायबा पूण तुज्या सगळ्या पवित्र सभेच्या भावार्थ्यांचेर दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जोची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनार सोन्याची शांती सदां काल तुमचे सगळ्यां आसूं तुमचे सगळे एकामेकाक शांती पाठोवया शांती तुमकां देवाचे शरीर संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूत कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूत कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप खातीर आमकां शांती दी सोम्याचे येशू ख्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे जोडती आनी ख्यास्त हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी मोगाळ भयणी भावानो जेजू ख्रिस्त आमचो देव ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती आनी ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आम्हा सगळ्यांक सस्तनाच्या जिवितांत सांबाळ 지위다체 우덕하고 미혹경체 따내랴루 지위다소 우덕하고 가복경체 우겔랴루 암속모 따내라 누가 필요하시다 암소토 무게라 그가가무 아우레다 암소모 따내라 누가 필요하시다 암소토 무게라 그가가무 아우레다 प्रार्थूया देवा आमच्या बापा फळे नासतना भावार्थ दवरतात ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादांत आमचे बसत मरण पुनः जिवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत म्हूण भावार्थान वळखूंक आमी तुका दिन वाचता भाग्यवान तोमासाचे विनवणेंत आमचे दिसपटे जिणेंत आमचो भावार्थ करो म्हूण खोरण्यांनी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं तुमचे सगळे आसूं आनी सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं आमेन बसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार शेवटाक गीत आमी गावया पाटलादार आमी जेजूचे पाटलादारामी जेजूचे घेऊन कुरिसांचे शांतीपणाचे पाटलादारामी जेजूचे